The FDA cracked down on food business operators in North Goa, penalizing 7 units with fines up to Rs 20,000 and ordering closures. Chicken shops in Mapsa were fined operating without registration. Two sweet makers were suspended. An unlabeled person worth Rs 30,000 from Banda was seized. एवढे म्हणटाले आमकां की प्रोविजनल लायसन्स जाय म्हणून स्वताची जाल्यार कितें म्युनिसिपलिटीन आनी कंप्लेन आमकां लायसन्स रिन्यू करूंक ना हांव नो कितें रिजन आसता आमी दर वर्सा ती एक एक गाडी ऑनवर करिता लायसन्साक लागून अप्रोच करिता हांव नको ते रिजन कित्याक भायर नामे बी ते रोड लायनीन आसतलो हांव नको कितें करी पण ह्या शॉपाक ह्या लायनी गाड्यांक लागून ते लायसन आमकां दिवपाक रेडी ना सो ते लायसन ना म्हणून आमकां एवरी लायसन मेळना फुडें लायक प्रोविजनल म्युनिसिपलिटीसून जाल्यार आमी कंप्लीट वचून ते लायसन मागता एवरी काय आमकां ते लायसन मेळना न्हू ते एवरी लायसन लावपाक मुश्कील आहा दुसऱ्याला प्रॉब्लम जाला तर आयच्या दिसा आमी जे चॅक्स केला तातूंत चिकन फार्मासी जे हावसिंग बोर्ड एरियान आसा ते फाटीं बंद केल्ले जाल्ले तशेंच आयज आमी जेन्ना आयिल्ले तेन्ना 3 युनिट आमकां परत चालू केल्ले विदावट परमिशन हे मेळिल्ले आनी रिपीट ऑफेन्स जाल्ल्या कारणान तांकां आमी आयज कंपाउंड केले अंडर सेक्शन 69 20,000 तशेंच 10,000 तांकां फायन घातलेली आसा आनी तेंचे ऑफेन्स कंपाउंड केल्ले आसा तशेंच एक स्वीट मॅन्युफॅक्चरर जे जायती आमची बारीक शॉपां आसा आमकां स्वीट सप्लाय करतालो तो ह्या युनिटाकूय फाटीं आमी विजीट केल्लो आनी ताका आमी कांय करेक्टीव मेजर्स दिल्ले ते तांणी ना केल्ल्या कारणान ताका बंद केल्लो आसा आनी ताचे जे लायसन्स आसा सस्पेन्शनाक आमी प्रोपोज केल्ले आसा ते सस्पेंडूय आमी करतले तशेंच कालच्या दिसा फरसान आयटम्स फेस्टिवल सिजन जाल्ल्या कारणान जायते फरसान आयटम्स हाचो डिमांड वाडलेलो आसा आनी भायल्या स्टेटींसान जे फरसान आयटम्स येता ते आमी चॅक करून एक दोन जाग्यार जे आमकां विदावट लेबल जे मेळिल्ले आसा अरावंड 30,000 वर्थ आयटम्स आमी सीज केल्ले आसा आमचो हो जो सर्वेलन्स ड्रायव्ह आसा तो चालूच उरतलो